In a sharp rebuke, MP Shripad Naik has responded to Manoj Parab's tweet, expressing disappointment that the revolutionary Gons party leader appears to be unaware of the basic rules of parliament. Naik pointed out that as a minister, one cannot raise questions in parliament, a fundamental aspect of parliamentary procedure. Police need skills and training, says Shripad Naik, South Goa BJP MP over law and order situation raising in Goa. He further says that all five fingers are not equal. मनोज परब आसा तेंच्यानी स्टेटमेंट केला की जे MP आसा गोंयचे ते पार्लमेंटाक गोंयचे प्रश्न विचारपाक फेल जाल्या म्हणून. आतां ताका जाग येयला म्हाका दिसता वर्सभरान जाग येयल्या खंय विजनवास आशिल्लो खबर ना ताका खबर ना. म्हाका वायट दिसता एक पार्टीचो नेतो जो इलेक्शनाक उबो रावलो ताका पार्लमेंटान मंत्र्याची भुमिका आसा. मंत्री आपले विशय मांडूंक शकना, उलोवंक शकना आणि म्हणून आमी त्या दुसऱ्याच्या हातूंच्यान मिनिस्ट्री आसता ते विशय आमी पार्लमेंटान ना मांडटा विशय सोडटा. खंयचे विशय पेंडींग आसात गोंयचे हे ताणें सांगचें. म्हणजे ताका इतली जर बेजीक खबर ना की मंत्र्याक पार्लमेंटान क्वेश्चन मांडूंक मेळना, विचारूंक शकना. सर आणि हाव इज द लॉ अँड ऑर्डर कशी पळयता तुमी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयान? खूबशे सुदारला आनी काही गोष्टी करूंक जाय. कांय ट्युरिस्टाचो फ्लो इतलो आसा. काही आमी पळयताले काही 20 वर्सां पयलीं गोंयांक जी हें आशिल्लें की ट्युरिजम कमी आशिल्लो, फ्लो कमी आशिल्लो. जे ट्युरिजमाचो फ्लो वाडटा आनी हे जे बाकीच्यो गोश्टी अनवॉन्टेड जे काही इन्सिडंट जातात ते खरोखर चिंताजनक आसात. परंतु सरकारान ताजेर कंट्रोल घेतला आनी अशें कमीत कमी हे जावचे अशे पद्दतीन सरकारचो प्रयत्न आसा. पळोवपाक गेल्यार इतले ट्युरिस्टांक मारप चालू आहा, मर्डर चालू आसा, सो लॉ अँड ऑर्डर खरीच हाडल्या अशें तुमकां दिसना? कितें आसा जेन्ना म्हणून म्हटलें की जशें जेन्ना फ्लो चड आसता, फूल स्टेप चड आसता, लोक चड येता तेन्ना आनी हे तुमी बारीकसाण पळय की गोंयचे हे गोंयच्याक संबंद काय ना, भायले लोक येतात, भायले तातूंतल्यान हे सगळे गोश्टी तांच्या हातूंतल्यान जाता. कंट्रोल करूं जाय हें खूब आवश्यक आसा. म्हणून म्हटलें जें कितें आहा तेंय बी सरकार आपल्या प्रयत्नशील आसा. सगळे तरेची पुलीस आसतली वा कितें हें आसलें सगळे हितूंतल्यान सरकाराचे प्रयत्न गोंयचे होम डिपार्टमेंट सारकें करता म्हणटा फंक्शन करून. कारण पुलिसूय आमकां क्रायम करतना सापडटा. देश आमकां बायल लेडी पुलीस काही हेवटेचेर कित्याक 4-5 बोटो सारके आसना. काही ऑर्गनायझेशनचे काही हे आसतले पूण ताका एक एका लागून सरकारचें नांव हें जाता, बदनाम जाता, पुलिशेचें नांव बदनाम जाता. आनी म्हणून हाजे खातीर एक स्कील ट्रेनींग ह्यो ज्यो काही गोश्टी आहा थंय इल्लेशे म्हाका दिसता आमी इल्ले फोकस दिवंक जाय. आनी बायगेणी प्रोजेक्ट जो येवपाक आसा तो तेजेर तुमी कशें पळयता? गार्बेज प्लान त्या हातूंत एक ओल्ड गोवा एक देश जगांतलो एक बरो टुरिजम स्पॉट आसा. म्हणून सरकारा कडेन विनंती आनी फाटल्या सरकारा कडेन सुद्दां विनंती आमी सगळ्यांनी केल्ली आनी आमी ओपनली म्हणलेलें की बाबा तो प्रोजेक्ट शक्यतो थंयचो भायर व्हरात. आनी हो स्टँड आमचो कायम आसा. आमी ते थंयच्यान हालोवपाचो प्रयत्न तुमकांय नाका तो बायगेणी प्लांट थंय जरी जाल्लें आसा तर लोकांची लोकभावना लक्षांत घेवन सरकारान ताचेर विचार करता. तुमचो ओपोज आसतलो पर्सनली? ओपोज हांव ह्या सरकाराचो घटक आसा. ओपोजिशन पळय आमी बरे हेणे तो कदाचित सगळ्या समजूत घालून हे करून तो शिफ्ट करपाचो प्रयत्न. म्हणजे तुमकांय थंय बायगेणी प्लांट नाका त्या एरियान? नाका एक्झॅक्टली. म्हणजे त्या एरियान नाका, त्या एरियाक नाका, दुसरे कडेन जाय. पूण बाबुशा कडेन उलयता? हय ऑलरेडी आमचे उलोवणी जाल्ले आसा. सगळे रिक्वेस्ट सगळ्या कडेन केल्ले आसा. सीएमाकूय सांगिल्लें आसा शक्यतो तुमी तो प्रोजेक्ट थंयच्या भावना प्रोसेस भोव सगळो जाल्लो आसा आनी आतां तो बंद करपाक शक्य आसा कारण थंयसर एरिया खूब वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलींच्यान आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस लोक राजकारण कित्या खातीर लोकांच्यो भावना आमी सगळ्यांनी वळखूंक जाय. आनी जशे लोकभावना आसा त्या वटेन सरकारान आपले प्रयत्न चालू दवरले. ते प्रयत्न सरकाराचे चालू आसा. रिजल्ट विचारता आमी पळोवया. बंगलो जो आसलो न्ही तो डेमोलिशन करपाक अजून कितली वर्सां जाली? हो क्वेश्चन जो आसा सबज्युडिस आसा. लक्षांत ताचो आमी इंटरव्हेन्शन करूंक शकता. सरकार कोर्ट निर्णय घेतला त्या पद्दतीन जाता. मी लॉ अँड सिच्युएशनाचेर उदक उलयलें पळय काल सिद्दीकीचे मॅटर जो खूब आसता ताणें एक एलिगेशन केलें की पुलीस जे आहा ते सेकंड ताणें एक व्हिडियो काडिल्लो ताणें ते गन पॉयंटर धरून ताका काडूंक लायलो. फॉर्मेलिटी इन्क्वायरी सरकाराच्या बाबतींत सगळें चालू आसा. तातूंतल्यान जें कितें खरें आसा तें तातूंतल्यान निष्पन्न जाता. ताणें आनीक म्हणिल्लें की तेजी जी इतली प्रॉपर्टी जी आसा ताजेर पॉलिटिशियनाचो दोळो आसा आनी पॉलिटिशियन खंय तरी ताका फसूंक सोदता. प्रत्येकाचें आपलें म्हणणें आसा. तो आपलें म्हणणें म्हणटा. सरकार आपलें जें कितें आहा तें तातूंतल्यान सत्यता पळयता आनी सरकार आपलें काम करता. आनी जो लँड जॉब स्कॅमाचो विशय आतां खंय तरी मावळत चल्ला ताचो विशय कोणूच आतां उलयता. जॉब स्कॅम
कॅश ते इन्क्वायरी चालू आसा न्ही तुमी जाणात न्ही सगळे हेजेर सगळे म्हणजे सरकार खंयच वगीर रावना आनी तातूंतल्यान कितें आहा तें भायर येतलें आनी दोशी आसा तांकां शिक्षा ही निश्चितपणे जातली. हो आणि इशू आता म्हणजे लँड ग्रॅबिंग आता सगळीकडे पळयता खटल्यान आणि कितें करून लँड कन्वर्ट करपाचे मोठे विशय चालू आसा. भायले लोक हांगा येता सो तुमचे राज्यात कितें म्हणा कारण गोंयची जमीन ताची खूब कॅपेसिटी प्रमाणे खुबशे जाणां सांगलें की कॅपेसिटी कॅरिंग कॅपेसिटी लक्षांत दवरपा जाय बट आमकां दिसना की हांगासर खुबशे कन्वर्जन चालू आसा. तुमचें कितें म्हणणें आहा? काही गोष्टी गोंय हे गोंयकार खातीर उलोवंक जाय ह्या मताचे आमी आसा आनी म्हणूनच ह्यो ज्यो गोष्टी कितें ज्यो मर्यादेचे भायर जाता ते कंट्रोल जावप सरकारान करूंक जाय. प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टांनी अशे लोकांक हे सगळें सरकाराचें काम आसा. सरकार ताचे योग्य पद्दतीन आपलो निर्णय दिता. शेवटी सरकार हो विशय सरकाराचो आसला जर म्हणून हांव हितूंतल्यान ह्या एडमिनिस्ट्रेशन हांव देवळा करूंक शकना हांव हात घालूंक शकना लक्षांत आनी म्हणून सरकार ताचेर योग्य पद्दतीन आपली